Welcome to HCN Evening News Bulletin with me, Clinton D'Souza, and here are the top stories. On Tuesday, a 3-member committee submitted a review report to GMCT asking for the police to look into the case of the death of 19-year-old Siddhi Naik. By Wednesday morning, the parents of Siddhi Naik met the Goa Director General of Police. Siddesh Naik, father of Siddhi Naik, also alleged that there is a delay in police investigation after he lodged a murder complaint. He also demanded quick action and justice for his daughter. म्हाका दिसता की माझ्या चेडवाचो खून जाला हे नक्कीच आनी तेचेर सगळ्या पुलिशेन जावं कोणी सगळ्यांनी तेचेर इन्क्वायरी करची आनी सगळें आमकां न्याय कितें तो दिवचो म्हणजे चेडू कशें गेले जावं कशें येयले कोणी हाडून उडयले कितल्यांक बॉडी येयली ती हे सगळें आमकां ह्यो न्याय दिवचो म्हणून त्या खातीर हांव डिमांड करतां. आज तुम्ही जेन्ना मेळोंक गेल्ले पुलीस डिपार्टमेंट मेन हेका तेन्ना तुमी अशेंच सांगलेलें आहा तांकां मेन हांकां मेळोंक गेल्ले DIG IGP तुमी पूण हांवें मर्डर म्हणून केस दिल्या कालांगूट पुलिशेन रापोसाक केस दिल्या हांवें मर्डर म्हणून ते कितें आजून पासून ते सुद्दां म्हणटात पूण ते सुद्दां तितले इन्क्वायरी घेयना अशें म्हाका दिसता. तुवें कितें कांय ना आमी पुलीस स्टेशनाचेर गेले का हें सोदूंक जाय तें सोदूंक जाय तें सोदूंक जाय म्हणून म्हणटात म्हणल्यार कांयच इन्क्वायरी घेयना. तो इन्क्वायरी कित्याक करिना अशें तुका दिसता? इन्क्वायरी घेयना म्हणून म्हाका अशें दिसता की ते आतां आमी बॉडी घेवन येयल्ले आसा जावं खूब दीस जाले अशें तांकां दिसता म्हणजे लिपोवचें म्हणून. पूण हे सिद्धी नायक आहा ते केन्ना तांकां लिपोवंक दिवचे ना. आमकां कोण तरी कोण फुडें सरून आमकां आदार दितलो म्हणून आमकां नक्की खबर आहा. व्यवस्थीत चौकशी जाली डॉक्टरा पासून एंड पर्यंत ती सारकी चौकशी जावंक जाय. ते कोण पॅनलाचे आसा तितल्याय डॉक्टरांक हाड कोणाकोणाचे ते कॉल डिटेल आसा ते काड तेंची चॅक कर ते सगळे बरें. सिद्धीचो मोबायल तुमी दवरलो तो मोबायल तुमी कितें चौकशी केली कितें मेळ्ळें तुमकां तितून दाखया न्ही. आमी सांगता तो मर्डर म्हणून रेप जाला आनी मर्डर जाला म्हणटा आमी. सगळे कपडे खंय गेले आज पर्यंत कपड्याचो येना. तिची अंडरवेअर पळय कशी आहा ती अंडरवेअर सुद्दां वयर सकयल हालोवंक जाय आसली ती हालोवंक ना. हे ते घट घट कपडे हालोवन वाऱ्यार उडून गेले आनी ते वतना आनी केस बांदलेले कशे मेळ्ळे. पुलीस कपडे केस बांदता मागीर रेंव ना कपड्याक रेंव मातशें सुद्दां मेळोंक ना म्हणटा जाल्यार गळ्याक हांगासर रेंव खंयसून मेळ्ळी ही रेंव खंयसून मेळ्ळी. दुबाव घेवपाक कितले तरी कारण आसा आनी ह्या हेजेर सगळे चौकशी जाता. आमी आतां परमदित्या तो DG आसा ताका मेळोंक गेल्ले डेप्युटी DG तेणें सांगलें आमकां की आपूण विजिलन्साक घालून हेजी इन्क्वायरी करता म्हणून आनी आमकां जाय पुरे इन्क्वायरी जाल्ली. आज अशें गोंयच्या भुरग्यांक जर गोंयांत चेडवांक जर अशें मारूंक लागले आनी हेतून पॉलिटिक्साचो हात आसा अशें बी आमकां दिसता. बरोबर आज आमी DGक मेळपाक गेल्ले आनी आमी आमचे सवेराचे NGOचे करतात आमी आज DGक लेटर दिला आनी आमच्या इन्क्वायरी प्रमाणे आमी खुबशे कितें तरी हितून बरयलां. सगळ्यान पयलीं आमकां जाय ते डॉक्टर पळय आसा तेंच्यांनी तांकां पॅनल कोणें करपाक लायले. पॅनल करपाक लावन सुद्दां तेंच्यांनी तेज्या पोटांतलें कितेंच अशें काडून दवरूंक ना. ते कित्याक करूंक ना. डॉक्टरांची 201 ह्या प्रमाणे इन्क्वायरी जावपाक जाय अशें आमकां दिसता. तेंचे कॉल डिटेल त्या दिसा त्या डॉक्टरांक कोणें कॉल केलो आनी ते कित्याक लागून कॉल केले पॉलिटिक्साचे खंयच्या मनशाचे तांकां कॉलां येयली हें आमकां कळपाक जाय. आमी तेतून जायते पॉयंट अशे बरयले आहा की आमकां ह्या सगळ्या बाबतींत आमी सगळे 23 पॉयंट्स घातले आमी आनी ते 23 पॉयंट्सान आमी तांकां प्रत्येक पॉयंटाचेर आमी तांकां दाखोवन दिला की कितें करपाक जाय आनी कितें ना. लोकांक तेजो पळय फोटो आसलेलो म्हणजे तो वायरल जालो बिचाचेर की ते तोंड सकयल केल्या कारणान. पण डॉक्टरान थंय मेन्शन केला की चेडू वयर तोंड करून पडलेले थंयसर दर्यांसून ते वयर येयले. जेन्ना सिद्धी नायक अशें बॉडी तेजी वयर येयली उदकांसून जाल्यार तुमकां खबर आसा उदकांसून अशें कितें येयले जाल्यार थंय एरो येता. तो एरो सुद्दां थंय ना म्हणून आमकां दुबाव मारता की तेका खंय तरी मारला आनी थंय हाडून उडयला. अशें तरी पॉलिटिक्साचें आपूण आयकचो ना आपल्याक भानगड नाका म्हणून तो लिवर गेलो काय कितें असो आमकां दुबाव मारता. दुसरी गजाल आसा ती बस पळय आसा RTO आमी सांगला विचारला की RTO जे आसा त्या लायनीन कितल्यो बशी वयता त्या टायमार कितल्यो बशी आसलेल्यो तेजी RTOन चौकशी करची आनी ती बशीची कोण आसा त्या ड्रायव्हरांक कंडक्टरांक तेंच्यांनी चौकशी काडपाचें हें आमकां म्हटलां. तिसरी गजाल एक आसा की आमकां तो भुरगो जो जेणे प्रपोज केलो तो त्या भुरग्यान
डायरेक्ट पुलीस स्टेशनार ताका आपयल्या बरोबर तेणे मेडिकल सर्टिफिकेट हाडली. ताका मेडिकल सर्टिफिकेट हाडपाक कोणें सांगलें? बॅकबोनचो आपल्याक प्रॉब्लेम आसा आनी ताका लागून तेणें मेडिकल सर्टिफिकेट पयलींच तेणें कशी मेडिकल सर्टिफिकेट हाडली? कोणाच्या हेजेर वचून? म्हणजे तो आपूण कितें लिपोवपाक सोदता हो दुबाव मारता. तिसरो तो कंडक्टर म्हापसा बस स्टँडार ताका पळयलें म्हणटा. ती फटींग गजाल आमी म्हणटा. लोबोन 2 लाख रुपया देणे केले आनी हेका लागून तेणें आपूण बेश्टो पळयलें म्हणून वाऱ्यार खबरो घातल्यो काय कितें असोय आमकां दुबाव मारता. I welcome the decision of the 3-member committee of doctors who have looked into the post-mortem report and the complaint of the father. The father's complaint has played a very positive role, and now we hope for action from the police. I know that the police are bound to take action because the report speaks that it is for the police to find out whether it is suicide, murder or accidental death. So all these issues the police will go through, and I have faith that they will look into this with the seriousness that it deserves, because no authority has a right to say the girl committed suicide out of depression and then just pass it off. We have so many girls in Goa who we don't want them to be treated in this manner. Now on Wednesday during the cabinet meeting, Chief Minister Dr. Pramod Sawant said that the government has received the governor's assent for Goa's Mining Corporation bill. It was sent to governor's assent on the 1st of September. Now the government plans to commence mining in the state before the 2022 assembly polls. He further said that Goa Mining or Permanent Fund will be utilized by the state government to provide relief to COVID-affected subjects to the consent of the Supreme Court and the decision of the Central Empowered Committee. 27 जुलै 2020 DMG writes to the member secretary of the Central Empowered Committee appointed by the Honorable Supreme Court regarding the submission of the draft Goa Mineral Ore Permanent Fund scheme GOMPF, the draft which is submitted. ताज्या उपरांत on 2nd of December 2020 DMG writes to the member secretary of the Central Empowered Committee requesting to inform the further development regarding the draft scheme. However, no response was received from the Central Empowered Committee. From the in April 2021, affidavit was filed by the DMG before the Honorable Supreme Court regarding the GOMPF scheme in compliance with the direction of the Honorable Supreme Court in right petitions of the 435/2012. Then 10th June of 2021, Cabinet has approved the notified of Goa Mineral Ore Permanent Fund scheme and is placed before the Honorable Supreme Court on condition that implementation shall be subjected to the final decision of the Honorable Supreme Court. Final decision of the Honorable Supreme Court. This is very much important. Till now the Honorable Supreme Court has not given the final decision. That's why we have drafted, we have notified, but we have not used. Okay. Then 27th of July 2021, Member Secretary Central Empowered Committee writes to the DMG seeking the clarification regarding the notifying the scheme without approval of the Honorable Supreme Court. Okay, on 9th of August 2021, DMG again clarified to the Member Secretary of the Central Empowered Committee that the notification of the scheme has been approved by the government on a condition that its implementation shall be subjected to the final decision of the Honorable Supreme Court in this matter. Or this is the chronology. He सगळी तेजी letters असतात जी time to time केला. Our intention is clear. आमकां गोवा मिनरल फंड पर्मनंट मिनरल फंड जो आसा वो स्टेटीच्या इंट्रस्टान वापरपाचो आसा, बट विथ म्हणजे सब्जेक्टेड टू बाय कंप्लीशन ऑफ ऑल द क्लॅरिफिकेशन विथ द सुप्रीम कोर्ट एंड विथ द सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी. कारण काही पॉलिटिशियनांक अननेसेसरी संवय जाल्ली आसा खंयच्याय विशयाचेर उठसूट टिका करप. म्हजें म्हणणें आसा टिका करची बट स्टेटीच्या इंट्रस्टान काम करचें. स्टेटीचो इंट्रस्ट कितें हो पयलीं पळोवचो. वदळ जसो टिका उत्सवाचेर टिका बऱ्याच जाणांनी केली, कारण तशीच ह्याचेरूय बी म्हणजे खंय तरी स्टेटीक हे जर पयशे उपयोगी येयले जाल्यार तांच्या पोटान कित्याक दुखता हें म्हाका कळना. Chief Minister said that though 11.66 lakhs were eligible for COVID-19 vaccination, Goa has vaccinated about 11 lakhs
88,891, with the first dose achieving 102% coverage. From tomorrow, the state government will launch Tika Utsav 3.0. गोवा सेलिब्रेट्स वैक्सीनेशन, इस कार्यक्रम के अंतर्गत हम फिर से एक बार वैक्सीनेशन को टीका उत्सव एक कार्यक्रम हम स्टार्ट कर रहे हैं। पहला डोज वैक्सीनेशन का 11,88,891 एज ऑन डेट कंप्लीट हुआ, विच इज अप्रोक्सीमेटली 102% of the population, which is approximately 11,66,000, और second dose vaccination 5,02,144, which is 43% of the vaccination complete हुआ। फिर भी approximately 1,72,000 of the people which is due for the vaccination। हम second dose फिर से एक बार यानी टीका उत्सव 3.2 हम 16th of September से स्टार्ट कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा सभी लोगों ने इस टीका उत्सव 3.2 में पार्टिसिपेट करना और मैक्सिमम लोगों को वैक्सीनेशन लेना, यही हमारी कोशिश रहेगी। माननीय पंतप्रधान यानी गोवा सेलिब्रेट्स वैक्सीनेशन में 18 तारीख को गोवा के हेल्थ डिपार्टमेंट और बाकी सभी लोगों से यानी कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए, उनके मोटिवेशन करने के लिए बात करने वाले हैं, और जिससे गोवा के जिन जिन लोगों ने वैक्सीनेशन नहीं लिया डेफिनेटली वो सभी लोग वैक्सीनेशन में पार्टिसिपेट होंगे। हमारा टारगेट है 31 अक्टूबर 2021 तक हम पूरा वैक्सीनेशन विद डबल डोज 100% वैक्सीनेशन कंप्लीट करेंगे। सभी लोगों का सहकार्य, सभी पॉलिटिशियंस और सभी मैंने एमएलए से लेके पंचायत तक सभी लोगों ने पार्टिसिपेट किया, तो हम डेफिनेटली द सेकेंड डोज ऑफ वैक्सीनेशन 100% हम पूरा करेंगे। और इसी तरह से गोवा में टीका उत्सव बहुत ही अच्छी तरह से हर पंचायत तक हम ले जा सके और पूरा वैक्सीनेशन हम कंप्लीट कर सके। Chief Minister Dr. Pramod Sawant today said that his government will be writing to the Home Ministry, Director General of Shipping and Ministry of Environment demanding strict action on those responsible for creating pollution in the deep sea. CM also called for a meeting with the Tourism Minister, Environment Minister and the Goa State Pollution Control Board for the refacing of tar balls across Goa shore. म्हणजे जो बीचीसचेर जाला ताजेर आमची आताच थोडो वेळ पयलीं टुरिजम मिनिस्टर, हांव CS एनवायरमेंट, पोल्युशन आनी टुरिजम हांच्या बरोबर मिटींग जाली। आमी हाज्याय पयलीं हो विशय जो आसा वीच इज एन डिफरंट मिनिस्ट्रीज ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया इज इनवॉल्व, वीच इज एन शिपिंग मिनिस्ट्री, अगेन द एनवायरमेंट मिनिस्ट्री एंड होम मिनिस्ट्री। हांव पर्सनली होम मिनिस्टराक लेटर बरोवपाचो आसा की ह्या विशयाचेर आमी हाज्या पयलीं आमी एनवायरमेंट मिनिस्टराक लेटर आमी पयलींय बरयलां, आनी रिगार्डींग दीस हांवें आतां DG शिपिंग, परत होम मिनिस्ट्री आनी एनवायरमेंट मिनिस्टर हाका परतूय लेटर बरोवन आमी जाता तितके बेगीन अशा पद्दतीचे जे कोण पोल्युशन्स क्रिएट करता इन द डीप इन द हाय सी ताचे जाता तितके बेगीन एक्शन घेवची, आनी गोंयचे बिचीस अशा पद्दतीन इट इज नॉट ओन्ली इन गोवा बट इट इज ऑन वेस्ट कोस्ट, एंटायर वेस्ट कोस्टचो हो प्रॉब्लेम क्रिएट जावपाक लागला। बट गोंयांत आमी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स फॉर द पोल्युशन आनी बिचीस हांकां दिल्ली आसा की वेळच्या वेळी जे बिचीस आसा हे सगळे क्लीन करचे म्हणून इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या। Now the Wellsound village display interreligious communal harmony. The Christian community illuminated Wellsound Lakeside. Both the Hindus and the Catholics participated in this Ganesh festival. बरें काम देवाक उजवाड घालता, तेजेरूय उजवाड घालून देवान ताका बरें लांब आयुश्य दिवं, ताका दीर्घायुश्य दिवं कितें, आनी आमी ते कामाक तांकां अनुमती दिली म्हणजे बाबा तुमी फुडें चला घालात। तेणें 1.5 दिसा घालचे घालूनय आज 5 दिसांकय ताणें ती आमकां घालून दिल्या, आनी ते खातीर एक क्रिश्चन भाव जावन ताका दिसलें बाबा हे खरें आमकां ह्या उजवाडाची गरज आसा। तेन्ना श्री गणेशान तेजी सगळी जी मनोकामना जी आसा ती बरे भशेन पूर्ण करून तेज्या कुटुंबाक, तेज्या आरोग्या कडेन लक्ष दिवन तेजे वैवाट वाडोवन दिवचो ही आमची सदवे श्री गणेशा कडेन प्रार्थना। दिसता हें लायटनींग पडून आमकां पासून एक उमेद येयली। एक्चुअली तेंचे गणेश फेस्टिवल तेंचे, बट आमकां दिसता आमी सेलिब्रेट करता अशी म्हणून। सो आमी सगळे एकवटान रावन म्हणजे 2 धर्मा मदें देखून भेदभाव करिनासतना आमी सेलिब्रेशन आमी करता। आनी 2 वरां भितर तो मोबायलो तूं कितें कोन्न करतलो, हांवें सांगलें तुमी म्हाका परवानगी दियाय हें करपाक। सो उरलो काम मुजें म्हूण, आनी हांव सोडसोडी कांसावलींग गेलो, कॉन्ट्रॅक्टराक मेळ्ळो, आनी कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन हांव ताबडतोब 9 वरां पासून 10-11 पासून हांव पर्सनल रायलो हिंगा, साफ करून घेतलें, लायटनींग केलें,
आनी तेन्ना न्हू म्हाका एक आनी दुसरी उर्बा अशी येयली म्हणजे हांवें कितें तरी कोतां समाजा लागून हिंदू भावां पासत आनी हिंगा म्हाका कळोन येता की ते देव एक धर्म सेपरेट सो रगत आमचें तांबडे पूण धर्मा वदान आमी दुसरे बट हे हेचेर म्हाका दिसलें की हांव ह्या हिंदू भावां पासत कितें तरी कोतलो आनी जेन्ना आमच्या मुड्डेर गणपती सुमार 40 सुमार गणपती आसता ही सो ते दिसा पयल्या दिसाक हांवें हिंगा लायटनींग केलें आनी हांव पर्सनली येयलो देड वर पासून हांव रायलो तेमच्या हितून हांवें शेअर केलो हांव रायलो तेंचेर आनी म्हाका दिसलें दॅट आमचे क्रिसमस गाय अशें म्हाका म्हजे थॉट म्हाका येवपा लागले आमचो 1.5 दिसाचो गणपती आसलो तेन्ना आमचे सोशल वर्कर आमचे गांवचे बाब रोकोजीन डिसोजा हे आमगेर येयले गणपती पांय पडपाक तेन्ना गणपती पांय पडून आमगेर बसलेले तेन्ना तांकां एक वॉट्सॅपाचेर व्हिडिओ येयलो आनी ते तो पळयलो आनी तेणें म्हाका दाखयलो आनी म्हणपाक लागलो शिरो तुमी अशें कित्याक करना ती आतां विसर्जन पॉयंटार तेणी लायटी बीन घातले माटो घातला बरे भशेन केला तुमी अशें कित्याक करना हांवें सांगलें आमी अशें केन्ना करूना कित्याक करिना मागीर म्हणलो आपूण केल्या कित्याक आतां म्हटल्यार तूं आतां 5:30-6 जालीं तेन्ना आमगेर येयले तेन्ना आतां म्हळ्यार 1-2 वर आमगे जातले आनी केन्ना जातले लायटी घालून मागीर तो म्हाका म्हणपाक लागलो तें आपणाचेर पडलें तें तुका लागना तूं म्हाका सांग आपूण करूं जाल्यार आपूण करता म्हणपाक लागलो हांवें म्हटलें ना आमकां करता जाल्यार पयलीं आमचे अध्यक्ष आहा तेका विचारता हांव मागीर तेन्ना रोखडोच हांवें फोन केलो अध्यक्षाक सांगलें अशें हां लोकोजीन असो करूंक सोदता आपूण तांकां लायटी घालूंक सोदता मागीर रोखोजान हेणी आमच्या अध्यक्षान सांगलें तेजे मनान जाल्यार तेका करूनी आनी तेणी एक 2 ते 2.5 वरां भितर हे सगळें आमकां लायटींग घालून दिलें आनी आमी हें अशें पळय हेच्या पयलीं केन्ना करूं नासलें तें आमी फर्स्ट टायम केलां आनी आमकां बरें दिसलें की कोणूय आमकां असो आदार करपाक फुडें येता. On Tuesday late evening, several devotees were seen singing and dancing as proceeded to emerge Lord Ganesh. Here are the glimpses of the 5-day Ganesh Visarjan. गणपती बाप्पा पुढच्या वर्षी मोरया रे बाप्पा मोरया रे बाप्पा मोरया मोरया रे बाप्पा मोरया रे बाप्पा मोरया हे गजानन तू आदिश्वर तू परमेश्वर तूच ईश्वर सकल जगाचा तारणहार तू या विश्वाचा पालनहार तू मोदक प्रिय तू मंगलदाता मंगलमूर्ती गणपती बाप्पा जगाचा तारणहार तू या विश्वाचा पालनहार तू मोदक प्रिय तू मंगलदाता भक्तांची कामना पुरविता महाद्वार या नगरीचा तू महाद्वार या नगरीचा तू दैवत अमुचा विनायका तू दैवत अमुचा विनायका हे गजानन हे गजानन हे गजानन हे गजानन हे गजानन तू आदिश्वर तू परमेश्वर तूच ईश्वर हे गजानन हे गजानन हे गजानन हे गजानन सुख करता तू दुख हरता बाप्पा विनायका हे गजवंदन पार्वती नंदन बाप्पा विनायका सर्वजनांचे प्रिय दैवत बाप्पा विनायका महाद्वार या नगरीचा तू राजा विनायका राजा विनायका तू राजा विनायका राजा विनायका तू राजा विनायका हे गजानन
हे गजानन हे गजानन हे गजानन हे गजानन तू आधीश्वर तू परमेश्वर तूच ईश्वर हे गजानन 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 हे And now for the weather forecast, IMD on Wednesday has withdrawn any weather warning in Goa. However, it has predicted that Goa will witness moderate rainfall over isolated places in North and South Goa districts. Well, that's all we have in today's HCN News Bulletin. Thank you for watching HCN.